मडगावच्या रवींद्र भवनात आज 20व्या अखिल गोंय हायस्कूल आणि उच्च माध्यमिक शाळा विज्ञान प्रदर्शनाचे उक्तावण झाले। कोम मडगावच्या श्री दामोदर उच्च माध्यमिक विज्ञान शाळेन पुराय राज्यातल्या तरणाट्यांक एका पाख्याखाली एकठांय हाडल्यात। हे विज्ञान प्रदर्शन खरेच देख दिणे नवे पिळगेची सृजनशीलता ह्या प्रदर्शनातल्यान दिसून आयली। भुरग्यांनी प्रदर्शनात आपले तन मन ओतून काम केल्ले दिश्टी पडटा। कांय पालकांनी अभिप्राय दिलो। अशे तरेचे उपक्रम भुरग्याच्या आंगातली कळाशी भायर काडपाक मजत करतात। देखून शिक्षण संस्थेचे पालकांनी उपकार मानले। आणि सायन्स एक्झिबिशन पळोवन हांव खरोच म्हाका आनंद जालो की आयची जे जनरेशन आसा यंग जनरेशन तांचे भितर सायन्सी बद्दल खूब हें आसा, म्हणजे तुका एन्जायटी आसा, एन्थुसियाझम आसा आनी होच एन्थुसियाझम तांकां मुखारूय पडूंक शकता। जे जातून कोण कॅरियर जावं परसू द स्टुडंट्स हू वील परसू एज देर कॅरियर इन द रिसर्च फील्ड तांकां ऑलरेडी स्कूल लेवलांतल्यान मेळिल्लो आसा। आनी हांची क्रेडिटूय तुका टिचराकूय वता कित्याक जेन्ना सायन्स एक्झिबिशन भरता न्ही टिचर तांकां गायड करता खंयचोच सब्जेक्ट सिलेक्ट करूं जाय आनी तो सायंटिफीक एक्सपेरिमेंट आसा न्ही तो कशे प्रमाणान तो मांडपा जाय जावं कशे प्रमाणान ताका शेप दिवंक जाय हें तांकां टिचर सांगता। म्हणटकीर म्हाका अशें दिसता की हे सगळे एक्सरसायजां भितर स्कुलाकूय क्रेडीट वच जाय कित्याक जेन्ना स्कुलां सायन्स एक्झिबिशन भरता तेन्ना स्टुडंट्साक तो चान्स मेळटा पार्टिसिपेट जावपाक आनी चान्स मेळटकर तांकां आपली टॅलंट जावं आपली कॅपेबिलिटी दाखोवपाक बरें मेळटा आनी दीस फॉर्म्स ए पार्ट ऑफ द बेजीक रिसर्च। म्हणटकर जी स्कूल पळय ऑर्गनायज करता अशें म्हणून जाता म्हज्यान की दे आर द वन्स वीच प्रोड्युसीस द यंगर जनरेशन ऑफ सायंटिस्ट एटलिस्ट एट द बेज ऑर द स्कूल लेवल। आनी आयची जे एक्झिबिशन पळयल्यार खुबशे स्कुलांनी भाग घेतला, म्हणजे तुका अप टू फ्रॉम 10 to 12 आनी थोडी लोअर क्लासींनी भाग घेतला आनी अशें दिसून येता की तांकां सगळ्यांक उमेद आसा, तांचे उमेदीन केलें हें सगळें जाय म्हणून न्ही आनी तांचें खरेंच बरें जालां आनी अशेंच तांणी मुखार चलोवचें। म्हणजे तांकां एक प्रकारची तुका सायन्सी बद्दल एक उत्सुकता निर्माण जातली। 2005 अशे तरेच्या प्रदर्शनांक आरंभ जाल्लो। सुरवेक 10 ते 12 शाळा वांटेकार जाताल्यो आनी त्यो फकत मडगांवच्यो आसताल्यो। आयज 44 शाळांनी वांटो घेतला। उच्च माध्यमिक शाळेंतल्या भुरग्यांचोय तातूंत आस्पाव आसा। आज आमी हांगा 20वें विज्ञान प्रकल्प प्रदर्शन सुरू केलां। आमी हे खरें 2005 ह्या सालान सुरू केल्लें आमच्याच शाळेन एक 10-12 मडगांवची स्कुलां घेवन, पूण आज हांगा जवळ 44 स्कुलां गोंयभरच्यान आयिल्ली आसा, तशेंच 25 हायर सेकंडरी गोंयभरच्यान आयिल्ली आसा आनी ताणें आपलो प्रकल्प हांगा मांडिल्ले आसा। आमची एक सायन्स हायर सेकंडरी आशिल्ल्यान आमचें कर्तव्य आशिल्लें की भुरग्यां मदीं विज्ञाना विशीं जागरूकता ताचो कसो आमी उपयोग करप माणुसकीच्या नदरेंतल्यान आनी तांकां कशें आमी मुखार प्रेरीत करप हाका लागून आमी हे विज्ञान प्रदर्शन प्रकल्प सुरू केल्लो आसा। आनी आमकां उमेद आसा आनी खूब आनंद जाला की आज इतल्या लेवलाचेर ती हांगा पाविल्ली आसा। आमकां जागो कमी पडटा आनी चड स्कुलां आमी आस्पाव घेवंक शकना। सो तुमी कितें प्रायजां बीन कशें कितें दिता? आमी प्रायजां दिल्ली आसा 3 व्हडल्यो ट्रॉफी प्रत्येक ग्रुपान। आमचे 3 ग्रुप आसा। ग्रुप ए 5वी ते 7वी, ग्रुप बी जावन आसा 8वी ते 10वी आनी ग्रुप सी जावन आसा 11वी आनी 12वी। सो तिन्ही ग्रुपांनी आमचे पयले प्रायज आसता 2,500 रुपया प्लस एक व्हडली ट्रॉफी आसा। दुसरे प्रायज आसता 2,000 रुपया, तिसरे प्रायज आसता 1,500 रुपया आनी 4 कॉन्सुलेशन उत्तेजनात प्रायजां आमी दवरिल्ली आसा 1,000चे। अशें करून आमी भुरग्यांक ट्रॉफी दिवन, सर्टिफिकेट दिवन आनी कॅश प्रायज दिवनूय तांकां इन्स्पायर करता।